Please. Come this side, please. Excuse me, patrão. Brother, tu also na brother. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमच्या भयणीनो आनी भावनो हो एक सोयेक आमकां आमचें जिवीत आमी स्वताच देवा सगळे जियेता आनी देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत जेन्ना आमी अडचणींनी आनी कासमीस जाता तेन्ना आमी भितरल्यान कितें चलता कितें जाता तें केन्नाय आमकां समजना जावं आमच्या चिंतनाक लागून वा आमच्या दुयेंसांक लागून तेन्ना आमी पातयेवन फ्रांसीसेवराक उलो मागता कित्याक तो जेजूच्या एकवटान आपलें जिवीत सारतालो आनी आजून सारीत आसा ताका लागून तो आमचे पासून मागता आनी विनवणी पूण ताचे सारकी चामी जावंक जाय आमी जेन्ना जेजूच्या एकवटान जियेता तेन्ना अदीक आनी अदीक तो जियेलो भशेन आमी जियोंक जाय मोगा बाबा बहिणो ही माडी कित्याक सोडून माडीची सोडवणी कितें समाजशास्त्रा प्रमाणे कुडयो ज्यो आसल्यो टायम्स ते सगळे लोक तांच्या वडिलां बरोबर एकत्र येताले आनी एका खांबो उबारताले खांबो म्हणजे माडी आनी ताची तो अभिषेक करताले आनी त्या माडीचेर ते अभिषेक केल्या उपरांत सगळो तांचो फुडेंचो जो पावर आसा घोटाय आसा तेंची आध्यात्मीक शक्ती ही माडीचेर धाडटाली उपरांत मागीर कसलेंय तांचें समाजीक कार्य आसता तेन्ना मागणी करचें आसता तेन्ना माडयेचे फुडें येताले आनी ते आध्यात्मीक शक्तीन घोटायेन आपले कार्य फुडें व्हरताले ते भाशेन ही माडी जावन आमकां एक प्रतीक सान फ्रांसीस शावेराचें आनी सान फ्रांसीस शावेराक माडी खूब कोण जावन आसलो जेजू क्रिस्त राय ताचे आज समोरता ह्या क्रिस्त रायान सान फ्रांसिसाक आपयलो ताचो अनुयायी फॉलोवर जावपाक सागिनास फॉर येशू सोसायटी ऑफ जिजस तो स्थापनदार आनी सान फ्रांसिसाक वेंचून काडलो टू बी द फर्स्ट फाउंडर ऑफ सोसायटी ऑफ जिजस एक 10-11 जाण आसले आनी तांकां सगळ्यांक सिनासान एकत्र करून सोसायटी ऑफ जिजस स्थापली पाप साहेबाच्या खाली सोयींचे राज ह्या संवसारांत बांदून जंयसर पाप साहेब धाडटा थंय वचूंक जाय आसलें तो हें जिवीत सान फ्रांसिस्कान शावेरान स्विकारलें पूण आतां तो असोच सांत जावंक शकना ताका सगळ्या जगाच्या विसवांचो पात्र म्हणून आमी
पाचाल आनी एका समोर रोहो मनीस श्रीमंत मनीस तो इस्पानियाचो ताका जायते करूंक जातालें जायते मेळटालें न्हेसपाचें खावपाचें व्हडलो प्रोफेसर आसलो आनी ह्या मनशाक सांग इनास तो पळयता हो सादो मनीस न्हय ताका सांगता तुवें सगळो संवसार जिखून घेतलो पूण तुजोच आत्मो इबाडलो तो कसलो फायदो ह्या उतरांचेर नियाळ केल्या उपरांत आनी जे इनासान ताका ट्रेनिंग दिल्या ते उपरांत ताका जेजू भाशेन जावची कशी आसली ऑल्टर क्रिस्त सोडवणदार सान फ्रांसिस्काक संवसाराचो सोडवणदार जावंक कशी आसली सांग इनासान देवबापाक मागलें म्हाका तुज्या पुता बरोबर विंचून काड हे सोबीचे राज बांदून आनी देवबापान ताचे मागणें स्विकारलें ताका आनी ताच्या वांगड्यांक ताणें आपल्या पुता बरोबर विंचून काडले आनी तांकां संवसाराचे सोडवणाराचें काम करून धाडले तो सान फ्रांसिस आमी चलचित्रांत पळयलें आसतलीं ताचे मिलाग्रेचे खबर आमकां पिक्चरां मदीं मेळ्ळें आसतलीं तो पुर्तुगालासून हांगा गोंयांत प्रवास करता तेन्ना तांचें जहाज शीप बंद पडलें जायते दीस तांकां खावपाक पिवंक कमी जालें सो जायतो जहाजान आसलो तो लोक दुयेंत जावंक लागलो तेन्ना सान फ्रांसिस्कान मागणें केली देवा लागीं आनी मिलाग्रे लागीं फुडें वचूंक जालें दुसरें आमी पळयलां ताचे ताचो खुरीस सांगलो तेन्ना तो मागणें करता आनी एक कुल्ली क्रॅब की तो खुरीस हाडून ताका सिशोर ताच्या पांयार दवरता दुसऱ्यो मिलाग्रो जावन आसा तो सोसायटी ऑफ जिजस ते भरती केले तेन्ना इनासान तांकां ट्रेनिंग दिल्लें आनी ट्रेनिंगाक एक हॉस्पिटल एक्सपेरिमेंट आसता तेन्ना तांकां हॉस्पिटलान रावंक पडटालें सरकारी हॉस्पिटल आनी दुयेंसांची सेवा करूंक जाय आसली एकदां सान फ्रांसिस्कान एकट्याचो ताका सारको तो मनीस आवडूंक ना दुकानी व्हरलो ताची जपण्यो मार्केटींत भरलेल्यो आनी ताका अडीचशी दिसली सान फ्रांसिस्काक ताका पळोवन तो जावंक सोदतालो पूण परतून ताका जेजूचो उगडास आयलो जेजूची कूड सगळी ओडून रोगटान भरलेली सान फ्रांसिस दिमी घालून त्या मनशाच्या फेरीदाचो उमाव गेला मातयेचे फेरीदास ताचो उमाव घेवन तो जेजू भाशेन ताका प्रकार करता आनी बरो करता टिकयता पयले भाशेन जायते फावटी आमी सान फ्रांसिसाक लागीं मागणी करता आमकां पिकोवंक आमकां गरज पडटा तेन्ना आदार पावंक सान फ्रांसिस आमकां जेजू ही मदस्ती करून आमकां आदाराक पावता मिलाग्रे करता सो जायते फावटी आमी हेच आशेन सान फ्रांसिस्काक पळयता तो मिलाग्र करपाचो सान पूण तो सान कसो जावंक पावलो ताची जिणेंत क्रिस्ताचें जिणेंत जावंक नासलें क्रिस्ता भाशेन ताणें आपलें जिणेंत तेल्या खातीर देवा खातीर भोग दिलें आनी देखूनच आमकां ह्यो मिलाग्रो पळोवंक मेळटा सांगता ते भाशेन कुडयो एकठांय येताले एका माडयेक अभिशेक करून तो बावर ती तांच्या कार्याक वापरताले ते भाशेन आज आमी हांगा जमल्या माडी जावन आसा प्रत्येक जेजूची सान फ्रांसिसाची आनी ह्या दिसांनी आमी सान फ्रांसिसा लागीं मागतले जेजू लागीं
जिवसो आमकां दिलो म्हणून सांगला जितले पावटी तुमी मागणी करूनच रावात सांता वरवीं सायबिणा वरवीं साक्रामेंता वरवीं तुमकां गोटाय मेळटली आनी हांव तुमच्या बरोबर आसतलो पर्यंत तुमकां सासणेक जीव मेळोवंक हांव तुमकां केन्नाच सोडचो ना म्हज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या गुणा प्रमाणे तुमी जिवीत जियेले जाल्यार तुमकां सासणेक जिवीत ह्या संवसारांतूच अनुभव मेळटले. मागुया बापा उदेंतीच्या लोकांचे शिवण दिवं बाबलो फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सुबेन भितर घेतले त्याच आमच्या मोगाळ सुगुणाच्यो आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणें आमची काळजां लासो आनी ताचे भावान दोतोऱ्या पवित्र सुबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं आमच्या सुम्या शब्दाच्या क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याचे पांची येता रावून चलयता सासणाच्या सासणान सगळे स्वर तुमचे सोबे आसूं Sur comunidad Dieu, Bap, आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. Father.
फाल्यांच्या नोवेना स्टार्ट जाता वय सो तयारी कशी आसा आनी नोवेना कशी आसतली नोयनाची तयारी सगळी म्हणल्यार तूं पोस्टराच्या बाबतीन सगळ्या जाणांक एक म्हयनो जालो धाडलेली आसा माहिती कशे भाशेन मांडावळ आसा मिसांची आनी कितें कितें आसा पळय ती पुस्तिका उपरांत सेवा धर्माची करून ती बी धाडलेली आसा आतां भायली बंदोबस्त म्हणल्यार तो अजून चालू आसा पूण हांव जाणा की फाल्यां सकाळीं सगळे ताऱ्यार पडटले म्हणून कित्याक खंय वस्तू सारकें जावंक ना कित्याक आमकां उगोत चड नासलो आमची गुरू दिक्षेक आसली ताका लागून आमकां मातशें लेट घेवचें पडलें ताका लागून वेळ मेळोंक नासलो त्या भायर पावसूय आसलो आनी हाका लागून तें सगळें सारकें जावंक नासलें म्हाका खात्री आसा की फाल्यां सकाळीं सगळें ताऱ्यार येतलें सदांच्या भाशेन नोयनाची मिसां सेम टायमींग आसतले वय मिसांची मांडावळ अशी आसा आदी म्हाका सगळ्यांनी सांगलेलें 15 मिनट तुवें दवर एका मिसा फाटल्यान तो हे भाशेन सुवांक पयले मीस ओके 7:15 8:30 9:45 11 5 मिसां सकाळची सांजेची 3 मिसां 3:30 5 आनी 6:15 मिस इंग्लीश भाशेन 3:30 मीस केंद्राक 8:30 9:45 आणि 5 मीस दिनरी आनी दनपारची 2 मिसां आसतली ती म्हणल्यार तूं भासांक वेगवेगळ्यो भाशो येता दुसरी दुसरी जावं कन्नडा मराठी ते भाशेन ताका दिल्ली आसा ओ मलयाळम हे फावट फेस्ताक येजमान कोण करतलो आयज फेस्ताचो येजमान आमचो आपुबायचो आदारी बेसो तो आसतलो सिनिया ते येजमान आसतले मिसाचे आनी फेस्ता दिसा पयले मीस 3:45 5 6 7:15 8:30 आनी व्हडले मीस परदेचे मीस 10:30 ताचे उपरांत 12:30 एक मीस आसतले आनी सांजे मागीर 3:30 5 आनी 6:15 तशी मीस आसता वॉट वील बी द थीम ती फावट थीम कितें चूज केला वय आमी थीम सदांच बाब साहेबान दिलेली थीम आनी आमचे दिवसीसीन दिल्ली थीम आमी घेता ती आतां कितें ह्या वर्सा थीम कितें आहा बोरवासो आमकां फुटयना देखून सांत फ्रांसीस शावेराचे देखीन बोरवाशाची यात्रेकारां आमी जावं हो विशय फेथ डज नॉट डिसअपॉयंट अस हँड्स लायक सेंट फ्रांसीस झेवियर लेट अस बी पिलग्रिम्स ऑफ होप थँक यू